गुड मॉर्निंग मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. बरे सकाळ जाल्ली आसा आणि आयज दिसभरात कितें जाता ते तुमकां कळतले. ब्लॉग शेवटपर्यंत पळया. हांगा सगळे आपापल्या कामाक पावले आणि हांगा पावस केदो मोठो आयलो. बाबडो तो बैल सुद्धा भिजलो. सो आता पावसाचे दीस आसा आणि जवारी इतल्यो जाल्यो न्ही, तेका लागून दिनेश आता सद्दां धूप घालता सांज सकाळ. कारण धूप घातले की बरें पडटा, जवारी येयना. कुडी धूप धूप वाली झाली सबन. भायर मस्त असो पावस पडटा आणि हांवें चिंतले आयज दाळ करू. पळया अजून कितें करता तेही पळया. आज मेनू हांवें ठरवना, अचानक करतले कितेंही. सो येस, चला आता वयर हांव कितें पळयता तर वयर पाल आसा तिका पळयता. सो येस. तर आता ही डाळ आम्ही शिजत उडवूया. हांगा हांवें इल्ली सय घेतल्या आणि चिमूटभर हळद घातल्या. आता उदक घालता इल्लें आणि हे वाटून घेवया आमी. हांगा हांवें टॉपात 1 चमचो तेल घातलेले आसा, करवील घातलेली आसा 10-12. त्याच बरोबर जिरे घालता 1 चमचो. त्याच बरोबर हे सासवा घातल्या हांवें थोडी. त्याचबरोबर हिंग घालता. आता हे सॉटे करून घेवपाचे. आता एक रफली चॉप केल्लो टमाटो आणि 4 हरवे मिरसांगो तेही रफली चॉप केल्ले आसा. तर आता हे सॉटे करून घेवया आणि ह्याच्यात न्ही आमी जे डाळीचे उदक उरता पया ते घालूया. आणि ह्या फूल डाळीत आमी डाळीचेच उदक वापरपा आसा उदक म्हणून. माझे कुकराचे झाकण मातशें मोडले, तेका लागून हांगा हांवें टॉपातूच डाळ शिजयली. आता ही डाळ आमी मॅश करून घेवया. याचे उदक सेपरेट केल्ले आसा, जे तुमी आता पळयल्लेच आसतले. आता हे मॅश करूया डाळ आमी. आता ही मॅश केल्ली डाळ आमी टॉपात घालूया. ही वाटलेली जी सय आसा ती घालूया आणि त्याच्यात हांव हे डाळीचे उदक आसा ते घालता. उरलेले जे डाळीचे उदक आसा तेही घालूया आमी. आता हे सगळे एकजीव करूया आणि ह्याच्यात आमी आता चवीनुसार मीठ घालूया. हांगा आता वली कोथमीर घालता. आता हे सगळे एकजीव करून डाळीक उकळ येऊ दिवया. 5 minutes later. तर तयार आसा आमची ही डाळ. बरे ही डाळ तुमकां कशी दिसली म्हाका कमेंटात नक्की सांगा आणि तुमच्या घरा नक्की ट्राय करून पळया. बरे आता हांव तुमकां भरलेली भेंडी दाखयता. आयज हांव भरली भेंडी सुद्धा करता, तर त्याची रेसिपी दाखयता तुमकां. आता न्ही अशी चीर पडपाची. सामकी न्ही अशें.
असे. तर आता असे जावं बाकीचेही चिरता. ही 1.5 वाटी सय आसा. आता ह्याच्यात आमी 6 चमचे भिकणाचे म्हटल्यार शेंगदाण्याचो कूड घालता. हे छोटे चमचे आसा जे नॉर्मल आपले छोटे चमचे असता न्ही ते. आता त्याच बरोबर हांगा हांवें भाजलेले तीळ घालता. हलके भाजलेले आसा हांवें हे, तेही घालुया. त्याच बरोबर हांगा हांवें मसाले घेतले ते तुमकां सांगता. हांगा हांवें 1 चमचो लाल तिखट, छोटोसो चमचो आमचूर पावडर, 1 चमचो जिरे पूड, त्याच बरोबर 1-1.5 चमचो हांवें गरम मसालो, त्याच बरोबर हींग, हळद आणि 1 चमचो धणेपूड. आता हे सगळे एकजीव करूया आणि ह्याच्यात घालूया. आता हे सगळे एकजीव करपाचे. त्याच बरोबर चवीनुसार मीठ घालपाचे. बरे या सारणात हांव आतां 2 चमचे तेल घालता. छोटे चमचे आसा हे तेल घातलेले. ते कित्याक कारण ते जे सय आसा न्ही ती सारकी भेंडीत रावपा जाय तेका लागून. आणि हांगा हांव वली कोथमीर घालता. आता हे सगळे एकजीव करूया आणि त्याच्या उपरांत आमी भेंडीत हे सारण भरपाक घेवया. हांगा आमकां एक भेंडी घेवपाची आसा कापलेली आणि मध्यभागी चीर पडलेली आसा थंय आमकां हे सारण भरून घेवपाचें आसा. अशा प्रकारे बरें भरपाचें, इल्लें भरप ना, सामकें भरून अशाच प्रकारे बाकीचेही भेंडी जे आसा ते आमी सारण भरून तयार करूया. बस तेल तापल्या उपरांत मागीर हे जे तयार केल्ले आसा ते घालुया. तेल तापपाची वाट पळोवया. ही भेंडी सकलसून बरी भाजली गेली की आमी ही परतुया. अशी मदी मदी परतुपाची. आणि काय ना जरी मसालो वेगळो झालो तरी, कारण ती सगळी भेंडीकच मसालो लागतलो तेका लागून आणि ही खूब बरी लागता. आता हांव हे मदी मदी जी भाजली गेल्ली आसा ती पलटीता आनी जी भाजूंक ना ती भेंडी मदी घालता शिजपाक लागून. आता हांगा हांव झाकण लायता आणि 2 मिनटां आमकां ही न्ही सकलसून शिजू दिवया आणि मागीर परत आमी मदीं चॅक करतली. आता पळया हांव चॅक करता. अशी मदीं मदीं न्ही मिक्स करप रावप नाल्यार ती करपू शकता तेका लागून. 5 minutes later. तर आता आमी परत चॅक करूया. तर हांगा मातशी रवली अजून शिजपाची आणि ही न्ही मातशी काळी जातली म्हटल्यार समजुपाचें की आमची ही भरलेली भेंडी तयार आसा म्हणून. तर अजून मातशी बाकी आसा. तर तयार आसा आपली भरलेली भेंडी. ही रेसिपी तुम्ही नक्की ट्राय करून पळया आणि माझ्या ह्यो दोन्ही रेसिपी तुमकां कश्यो दिसल्यो कमेंटात नक्की सांगा.
बरं मित्रांनो, हांगा म्हाजें जेवण जाल्लें आसा. बरें जेवण जशें तुमकां दाखयता तशें हांव जेवणा फाटल्यान जो मॅस जाता ते कितें करता तेंय दाखयता तुमकां. तर हे इतलं आयदनां जाल्लीं म्हाका, सो आतां ती घासता हांव आनी मागीर हांव न्हांवपा वतलें आनी मागीर खंय वता तेंय सांगता तुमकां मागीर. सो हांगा म्हाजें न्हांवून जाल्लें आनी आतां हांव न्ही म्हाज्या कबटाचो एक जो सायड आसा न्ही तो मातसो मॅस आशिल्लो आनी म्हाका ब्लावजूय सोदपाचो आशिल्लो. ताका लागून हांवें चिंतलें दोनी काम जातलें, ब्लावजूय मेळटलो आनी हे जे म्हजे कपडे आसा न्ही तेय मातशे घडी करून जातले. ताका लागून हे सगळे काम म्हाजे चल्लेले. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट प्रिनेश आजून येवंक नाशिल्लो आनी म्हाजे कडेन खूब टायम आशिल्लो. ताका लागून हांवें चिंतलें म्हाजी काम करुया आनी अशा टायमाक न्ही खरेंच म्हाका बरें दिसता काम करपाक, जेन्ना कोण नासता आपआपले म्हटल्यार एकटेच आपलें काम करता आनी म्हाजें कामय सारकें जाता. बरें म्हाज्यो ज्यो साडयो आसा न्ही ते हांव अशाच एका जे बॉक्स कशें आसता न्ही त्याच्यातच दवरता, जेणे करून म्हाका जेन्ना जाय पडटा तेन्ना ती काडपा मेळटा. सो आतांच्यो नवीन साडयो ज्यो आसा ते ह्याच्यात आसा आनी म्हाका म्हाजी साडीय मेळ्ळी आनी ब्लावजूय मेळ्ळो. सो आतां हे हांव परत रिटर्न दवरता. हो ड्रेस तुमकां याद आसतलो न्ही. हो ड्रेस हांवें शर्वराज पिकनीक गेल्ले पळया तेन्ना घातलेलो. त्याच्या नंतर हांवें केन्ना घालूंकूच ना. सो म्हागेले इतके कपडे आसा आनी ह्या बॅडात आसा भरपूर, पूण ते हांव आतां काडना. हे मोजकेच आसा आनी थंय साडयो आसा जो हांव चडशे काडना. हे मोजक्योच साडयो हांव वयर दवरता म्हणजे सट्टकर न्हेसपा जाता ताका लागून. सो आनी हे फिरपाचे बी कपडे आसा. आतां एक घडी करता हांव. जे आतां ब्लावज बी सोदपाचे अशें सगळे सोदून दवरले आनी आज सांजचे म्हाका फोंड्या वचपाचें आसा. ते कुकरचें झाकण, हांव कुकरांत दाळ शिजयतालें, कुकरचे वयले झाकण आसा पळया त्याच्यातसून उदक येवपा लागले आनी आमचो कुकर न्ही खरेंच देव जाणा कुकर हांगा मानना. म्हटल्यार कितले 4-5 तरी कुकर जाल्ले आसतले आनी त्याच्या उपरांत हो लास्ट कुकर जो दिनेशान हाडलो तो सुद्दां 10 फावटी तरी रिपेरिंगाकच गेलो. सो आयज तोय रिपेर करपाचो आसा आनी म्हाका मेथी कोण जाय दिनेशाक सांगलेले हाडपाक, पूण ते हांगा मेळना, खंय तो फोंड्या वचपा जाय. सो क्या कर सकते, या आमी फोंड्या. आतां न्ही वेळ आसा, आतून अजून जेवपाचें आसा, प्रिनेश येवपाचो आसा. सो येस, जेवण या जेवपा. तर फोंड्या चल्ली. हे कुकरचें झाकण जे हांवें तुमकां सांगलेलें लावपाचें आसा आनी वट्टपौर्णिमेची मातशी खरेदी करपाची आसा ताका लागून. सो येस, अजून येवंक ना रिक्षा, वाट पळयता. आमच्या एरियांत न्ही अशी ग्रीनरी दिसता सबन. बरें मेथी कोण बी कितें घेवपाचें आशिल्लें तें घेतलें हांवें आनी आतां आमी चल्ली वयल्या बाजारात, कारण वयल्या बाजारात
आयज वटपौर्णिमेचे सगळे सामान अवेलेबल आशिल्ले ताका लागून आनी वयर पावल्यार आमकां हे सगळे अशे दिसले बरे बरे आशिल्ले अशी द्रोण बी बरे तयार केल्ले आनी हांगा हांव ओटयेचें सामान घेता जे फाल्यां लागतले म्हाका आनी बिश्टीन बी तसले सगळे घेता हांव हांगा सामान आमचें ऑलमोस्ट जाल्लें आसा दिनेश भायर गेलो हाडपाक कितें तरी आनी आतां आमी चल्ली घरा वचपाक सगळें जाल्लें आसा आमची कामां सो आयज न्ही हांव वयल्या बाजारांत गेल्लें आनी वयल्या बाजारांत गेल्या उपरांत म्हाका दिसले कानांतले आनी तुमकां खबर आसा न्ही जशें म्हाका पर्स आवडटा तशें म्हाका कानांतले सुद्दां आवडटा सो खूब बरें आशिल्ले दाखयता तुमकां सो हांवें हे पयलीं हे दाखयता हे हांवें घेतले हे हारसो हे अंशे दोरयो आनी हे बिश्टीन कुंकुचे ह्या फणी आनी हे पिळडुका जे आतां हांव गुंतपा आसा आनी हे आसा ते कानांतले जे मल्टी कलर तुमकां एक एक करून दाखयता हांव सो तर सर्वात पयलीं हे घेतले हांवें हे सेकंड आसा तर सेकंड हे थर्ड हे आनी लास्ट हे कॉयनाचे सो अशे हांवें 4 कानांतले घेतले जे म्हाका खूब आवडले आनी हांगा हांवें घेतले ऑफकोर्स मेहंदी कोन एक्चुअली म्हाज्या कडेन बॉम्बेसून हाडलेलो मेथी कोन आसा आनी लास्ट टायम पळय हांवें घातलेली मेथी ताका लागून सोंपलो आतां ते 2 घेतले टिकली आसा आय थिंक पण ती खूय आसा ती देव जाणा म्हणून ही घेतली एक्स्ट्रा लिपस्टीक जी म्हजी सोपत आयिल्ली आनी हांव ही वापरता लिपस्टीक आनी फाल्यां म्हाज्या साडयेचो कलर हो आसा ताका लागून म्हाजे कडेन हो कलर सोंपलेलो ताका लागून हो घेतलो ब्लू कलर आनी ऑफकोर्स नेल रिमुवर आनी हे थोडेशे आंकडे सो येस इतकी शॉपिंग म्हाजी जाली बाकीचे जे सामान आसा न्ही ते आतां थंय दवरले ते आतां फाल्यां दिसतलेच तुमकां पण जे मेन सामान म्हटल्यार जशे अंशे दोरयो आनी ते ओटी ती हांवें घेतली बाकीचे सामान दिनेशान घेतले सो येस उद्या आसा फाल्यां आसा वटपौर्णिमा आनी त्याची तयारी आयज आमी केली आनी हांवें शूट काय करूं ना कारण इतकी म्हटल्यार गर्दी बी आशिल्ली न्ही आनी तेज्यात म्हाका ऑकवर्ड तुमकां खबर आसा न्ही तर म्हाका ऑकवर्ड दिसतालें आनी दिनेश प्रिनेशाक पळयतालो ताका लागून ती फळांची बी शॉपिंग करतालो आनी हांगा हांव ते अंशे दोरयो बी घेताले ताका लागून हांवें मातशें शूट केलें चड काय करूं ना पण म्हाका करपाचें आशिल्लें बरे आशिल्ले दोणे बी आशिल्ले दाखोवपा सारके केन्ना तरी नक्की काडुया आमी सुद्दां सो एक म्हटल्यार एक असो किस्सो जाल्लो आसा ताका लागून हांव भिता तो कितें हें हांव थोड्या वेळान सांगता तुमकां अशें हांवें हें घेतलें हांगा हांवें हे दोरयो बांदले आतां कशें करता दाखयता सो हांगा हांव अंशो दोरयो बांदून घेता आनी हांवें ऑलरेडी बांदलेले आसा 15 आनी बाकीचे बांदपाचे आशिल्ले सो हांव सद्दां आदल्या दिसा ह्याची तयारी करता हांगा हांवें मेथी काडल्या एका हाताक काडले आतां दुसऱ्या हाताक मागीर काडटले सो तर मित्रांनो हांवें मेथी काडलेली आसा आनी मेथी सुकता तसर हांव तुमच्या कडेन उलयतां तर हांव कॅमेरा भायर गेल्यार बी ऑकवर्ड कितें जाता ताचें कारण म्हटल्यार एक दीस हांव न्ही अशेंच शूट करतालें फोंड्या बिंदास ते सुद्दां
आणि एका दुकानाकडे आणि त्या दुकानात दिनेश भितर वतालो आणि हांव ताका कॅप्चर करतालें आनी मदीं मदीं ती एक बायल येताली ताका लागून म्हाजो कॅमेरो मातसो सरकतालो बी कित्याक ती येवपाक नाका कॅमेरात बेश्टी असता न्ही कोणाक आवडना बी अशें दिसता आनी म्हाका दुबाव मारतालो हिका अशें दिसता की हांव हिचे काडटा म्हणून तरी हांव कॅमेरा असो असो करता तरी ती त्या सायडीक वता तिका दिसता ती म्हाज्या पासून लपता हांव तिच्या पासून लपता शेवटी तिका म्हटल्यार कितें जालें ती आयली म्हाज्या मुखार आनी म्हाका म्हणपा लागली कितें करता तूं म्हागेलो फोटो कित्याक काडटा मागीर हांवें तिका सांगलें की हांव तुजो फोटो काडना म्हाजो घोव गेलो न्ही त्याचो विडियो काडटा हांव पिशें तर हांव केद्दो वेळ पळयता तूं म्हाजो फोटो काडटा मागीर तिका सांगलें आगे हांव यूट्यूबर म्हाजो डेली व्लॉग आसता ताका लागून हांव म्हाज्या घोवाचो व्लॉग काडटा मागीर तिका पटलें आनी म्हटलें तूं सायडीक सरना म्हणून हांव तूं दिसपा जायना म्हणून हांव सायडीक काडटा विडियो पूण तूं मदींच येता आनी सो ताका लागून हांव असो कॅमेरो ह्या करता सो मागीर तिका कळ्ळें आनी तेन्नाच्यान न्ही हांवें कानाक खडो लायलो की हांव अशें भायर गेल्यार केन्ना शूट करपाना देव जाणा कोण कितें म्हणटले ताका लागून मातशी भिती बसली म्हाका आनी म्हणून हांव सट्टकर कॅमेरो ऑन करना आनी दाखयना सो दीस इज माय स्टोरी हो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता कारण म्हाका मेथी काडपाची आसा दुसऱ्या हातार आनी दुसरी गोश्ट म्हाका ब्लॉग ही एडीट करपाचो आसा सो ताका लागून हो ब्लॉग हांव हांगाच एंड करता आय होप तुमकां हो ब्लॉग आवडलो आसतलो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर कमेंट नक्की करा चॅनलीचेर नवीन आसा जाल्यार सबस्क्रायब करा मेळुया फाल्यांच्या ब्लॉगात देव बरें करूं गुड नायट